मोगाळ इश्टनू, जेजूच्या येण्याच्या काळांत आमी आसा आनी ह्या जेजूच्या येण्याच्या काळांत आमी कितें भाशेन ताच्या पयल्या येण्याचो आमी उगडास करता. देवाक दिन वाचता की देवान आपल्या पुताक 2000 वर्सां फाटीं पाठयलोलो म्हणून. दिनवासलीच्या मनान ताच्या पयल्या येण्याची उगडास करतना ताच्या दुसऱ्या येण्याची आमी तयारी करता. दोरीक जेजूच्या येण्याच्या काळांत होच निरोप आमकां. आमी देवाक दिन वाचता कित्याक देवान आपल्या पुताक धाडलेलो 2 वर्सां फाटीं आनीक तोच जेजू परतून येतलो. ह्या जेजू जेन्ना परतून येतलो तेन्ना ही तयारी आमची जावचे खातीर हो काळ आमकां सगल्यांक पवित्र सभेन दिल्लो आसा. इश्टनू, ह्या काळांत हो जेन्ना जेजूच्या पयले येण्याक आनी दुसऱ्या येण्या मदीं जो वेळ आसा, ह्या वेळांत आमची उत्मीक तयारी जावचे खातीर आमकां उलो. कित्याक जेजू आयलोलो सांडलोल्यांक सोदूंक. जेजूच्या काळजांत जावं द लास्ट निमाणो जो आसा, द लिस्ट जाची गरज ना, द लॉस्ट जो सांडलेलो आसा, द लोनली जो एकसुरो आसा, असल्या मनशांक जेजूच्या काळजांत जागो आसा. कित्याक जेजून म्हणलेलें आसा, हांव आयला बऱ्यां खातीर न्हय पूण दुयेंत आसलोल्या खातीर, पातक्यां खातीर, दोरदिऱ्यां खातीर हांव आयला म्हणून जेजू निरोप दिल्लो. आनी होच निरोप देवाचो संदेश घेवन जेन्ना जेजू आयलोलो, आयज आमकां सगल्यांक होच निरोप जावन आसा. जशे परेन जेजू आपल्या बापायचो संदेश घेवन आयलोलो, कित्याक बापान जेजून बापाक अणभवलोलो. आमच्या गोंयच्या साहिबान भाग्यवंत इनास लोयलाच्या इनासाची उतरांनी जेजूक अणभवलो आनी जेजूक अणभवलो देखून सांडलोल्या शेळ्यांक सोदून हाडूंक तो गांवांनी भोंवलो. हांव जायते फावटी म्हाकाच म्हणटा, कसलो मनीस आसलो काय तो. इतल्या गांवांनी तो भोंवलो, इतल्या लोकांक ताणें बावतिझम दिलें. कितें मन आसलें ताचें. एका तेंपार संवसाराची एक व्हड युनिवर्सिटीचो प्रोफेसर जावंक सोदतालो. संवसाराच्या व्हडले युनिवर्सिटीचो, युनिवर्सिटी ऑफ पॅरिसाचो प्रोफेसर जावंक सोदतालो. पूण देवान खंय ताका पावयलो. एक कापीण घेवन खालतीकायेन जेजूचो संदेश जाणें आयकूंक ना तांकां दिलो. हो इश्टानो, ल्हानविकायेन आमचो गोंयचो साहेब आमच्या गांवांनी येवन देवाचो संदेश जो ताणें लोयलाच्या इनासाच्या वरवीं देवाक अणभवलोलो, हो संदेश घेवन फ्रांसीस शावियर आमचो पात्रोन आमच्या गांवांनी आयलो. ही दाखोवणी वरवीं ताच्या कितें आमकां संदेश मेळोवंक जाय. फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमी देवाचो संदेश परगटची गरज. आमी जी सांडलेली आसात, जी वाटसुरी आसात, जी समाजांत भायर आयलोली आसात, जी अनाथ आसात, असल्यांक सोदूंक आमकां सगल्यांक एकेरीत उलो. इश्टानो, आयज रितर ह्या पवित्र जाग्यार तूं आनी हांव आसा जाल्यार हो संदेश आमी आमकांच घेवया. जरी तर जेजून 99 शेळयांक सोडल्यो आनी एका शेळयाच्या फाटल्यान गेल्यो, कित्याक एक शेळी पुर्यान सांडलेली देवाक नाका. आयज होच निरोप आमकां घेवया. होच निरोप घेवन आमच्याय गांवांनी, आमच्याय शेजाऱ्यांनी, आमच्याय घरांनी सांडलेली आसात, चुकलेली आसात, पातकांत जियेता जाल्यार आयज तूं एक संदेशकार कसो, तूं एक संदेशकार कसो जेजूचो गोंयच्या साईबा भाशेन तुज्याय घरांत वच, तुज्याय शेजाऱ्याची वच, तुज्याय गांवांनी वच, तुज्याय समुदायात वच आनी सांडलोल्यांक
सोदून काड आनी अशें जेजूच्या वावरांत आमी मिसळ जावया. तुरिश्तांनो, आयज हे पवित्र मिसांत आमी भाग घेतना जेजूच्या दुसऱ्या येण्याची आमी तयारी करतना, जेजूच्या पयल्या येण्या पासत देवाक दिन वाचतना हो मोदेचो वेळ आसा. आमच्या तयारीचो वेळ आमी सारतना पयली सुवातेर आमकांच जेजूशी आमी व्हरूया. आनी आमकां जेजूशी व्हरतना हा जेजू आमकां सगल्यांक उलो मारता. तुजो आदार, तुजो सहकार सांडलोल्यांक परतून हाडूंक जेजू उलो मारता. म्हणटूच हे पवित्र मिसांतल्यान आमच्या पात्रोनांक फ्रांसीस शावियराक फुडें घालून हीच कृपा आमकां सगल्यांक दी म्हणून मागुया.